In a thoughtful initiative, the Sri Ravi Charitable Trust Kankona distributed school bags to primary students and gifted plant samplings to their parents, promoting both education and environmental awareness. आयच्या या कार्यावळीक आमचे श्री रवी चॅरिटेबल ट्रस्ट, पार्वती ट्रस्ट आणि आमची आदिवासी महिला गट बचत आदिवासी महिला बचत गट आयोजित आज कार्यक्रमाक तुमचे सगळ्यांचे स्वागत करता. आमचे मदीं हाजीर आसा आदले सरपंच माजोमीत, एक धडाडीचे व्यक्तिमत्व, एक समाजकार्य करपी म्हणून सगळ्या गोंयभर काणकोणभर फेमस आमचो दया गांवकर, आमचे उपाध्यक्ष आमची सुरजबाई, आमचे एक्स पंच पायक बाब नागेश बाब, आमचो सुनय आणि महिला गटाचे सगळे पदाधिकारी. आयज एक उद्देश घेवन भायर सरला काम करपाक की खंयचो गांवचो भुरगो, खंयचो आमचो एक तो ग्रामीण भागाचो तो खंयचो भुरगो फाटल्यान पडचो न्हू. जे आमचे काणकोणाक जे सिटीन म्हणटा ते आज काणकोण आमचे सिटी म्हणल्यार चावडे फेमस, जे चावडे वयल्या भुरग्यांक शिक्षण मेळटा, जी सोय मेळटा ती काणकोणच्या सगळी ग्रामीण भागाक मेळची. ह्या उद्देशान आमी हे कार्य करपाक फुडें सरले आसा. म्हाका एक सांगून दिसता की आमी इतलीच वर्सां हे ग्रामीण भागात भोंवता. एक पंचायतीन आदलो सरपंच जावन सुद्दां जे पार्वती परिवार जे कार्य करतात, म्हाका दिसता सबंद गोंयभर इतले वावर कोणूच करना जे तुमच्या ह्या ग्रामीण भागांतल्यान जाता. हांव खरेंच तुगेलें काळजांतल्यान अभिनंदन करता आमचे दया बाबाचें. तुम्ही त्या मनशा बरोबर रावपाक जाय. कित्याक हांव म्हणटा, जो कार्य तुगेलो मनीस करता, सरपंच आसूं, सक्रीय राजकारणां आसूं किंवा नासूं, पूण तो तुमचे खातीर वावर करता. हे तुमी जाणीव घेवपाक जाय, कोण जावं तो. हांव तुमकां एक स्पेसिफीक मनीस आनी हांव एक खंयच्या राजकारणी पक्षांत म्हूण उलयना. हांव उलयता आसतना म्हणटा, जो मनीस तुमकां पावता तुमचें कर्तव्य जाता तुमचें परत पावपाक जाय. एक आदार तुमचो वच करता, तुम कोण पावता, तुमच्या आदारान कोण हातभार लायता तें तुमी सदां लक्षांत दवरूंक जाय. कित्याक हे आयज खूब जाल्लें आसा, खूब लोकांनी पळयल्लें आहा. राजकारणी हे फक्त लोकांक यूज करतात, पूण थोडे राजकारणी ते नासून सुद्दां लोकां बरोबर रावतात. तेंचे बरोबर तुमी रावपाक जाय, तुमी दाखोवपाक जाय आमी गांव एक आहा. राजकारण येतले वयतले, आमच्यातले नगरसेवक जावं आनी कोण राजकारणी येतले वयतले, पूण जो कार्य करता, जो लोकांक वावर करता तेंचे बरोबर तुमी रावपाचें.